मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान मुरगांवचो मामलेदार PWD आणि WIDचे अभियंते हांचे सयत लोअर जेटिंग पालसणाक कोसळपाची शक्यताय आशिल्ले सुवातेची पळोवणी केली। जाता तितले बेगीन हांगा राखणे वणत बांधपाचे आश्वासन मुरगांवचो मामलेदार प्रवीणजय पंडितान दिले। पळयात। इंस्पेक्शन झाले, लँडस्लाइड झाले, कितें तुमचे ऑब्जर्वेशन आसा आणि कितें प्लॅन तुमचो आसा? We have conducted this inspection along with the Honorable MLA of Murgaon constituency, Shri Sankalp Amonkar sir. So we have proposed one retaining wall. So we have taken the measurements of this area now. The Talati and field surveyor also had conducted the inspection along with me. So I will be submitting a proposal to the district collector South Goa to issue directions to the PWD and will be undertaking a retaining wall on priority basis. कितें प्लॅन आसा सर आनी वॉट यू वॉन्ट टू से टुडे? आयज सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत भरपूर पावस पडपाक लागलेलो आसा। सडनली आमी पळयता आयतारच्यान पावस चालूच आसा आनी मंडे हो एक इन्सिडंट जालो। आमी हर्बर आसा जे जेटीर म्हणटा पळय लोअर जेटी थंयसर आसा आमी आनी हांगा आमचे मेन आमचे खापरीकराचे मूळ स्थान आसा। आनी हे जे लँडस्लायड जाली इतलो पावस येयल्या कारणान हांगासले टोटल लँडस्लायड जावन प्रॉब्लम जाला की जी मेन पायपलायन आसलेली उदकाची पायपलायना सकट ती लँडस्लायड जाली आनी टोटल वॉश जाली। पायपलायनूच गेली तुमकां दिसता पळय सकट आख्खी उदकाची आनी आख्खें उदक टोटल बस जावन तें उदक टोटल फ्लो जावपाक लागलें। एक्चुअली PWD जे प्रमाणे काम केला, इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी पुढाकार घेवन जे प्रमाणे काम केलें तांकां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक तेंच्यांनी फास्ट ट्रॅकाचेर हें काम घेतलें आनी सद्या तें बंद केलें। आनी 2 दीस जाले आमचे सगळ्या सड्या भागान जेटीर जावं रुमडावाडा अशें उदक ना जालें खूब जाणां 2 दिसां लागून लोकांकूय खूब त्रास जालो। बट तें मेन कारण हें जे हांगा पायपलायन बस्ट जाल्ल्या कारणान जो लँडस्लायड जालो आनी आयज कशें तरी तेंच्यांनी काल आमी इंटरफियर जाले, आमी रिक्वेस्ट केला तेजे प्रमाणे ते आतां म्हाका दिसता उदक रिलीज केलेलें आसा। आयज ही पायपलायनाचे म्हाका दिसता आयज आनी 2 वरां भितर ही कंप्लीट जातली आनी उदकाचे जे लोकांक पावोंक जाय तें उदक पावतलें जे आतां स्टॉप केल्लेलें आसा तें रुमडावाडा आनी जेटी लोअर जेटी सो उदकाची वेवस्था जातली। बट मेन सांगपाक सोदता की जे लँडस्लायड जाल्लेलें आसा आनी तेज्या लागून आयज मुद्दाम इन्स्पेक्शन करपाक आयज आमचे बरोबर आसा आमचो मुरगांवचो मामलेदार म्हाज्या बरोबर आसा, तशेंच आमचे PWDचे रोड्साचे लोक वांगडा आसा, वॉटर्साचे वांगडा आसा, तशेंच आमचे WRDचे सगळे JE सगळे वांगडा सगळे जाण येयलेले आसा हांगा आनी खरेंच तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो फुडाकार घेवन हे प्रयत्न केलेलो आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।